आणि सालिगांव हांगा येतकर एक जशें केदारान म्हणलें, गिरवडच्यान सांगोळडेच्यान सालिगांव तूं शेतां भाटां पयलीं जाल्यार दर्या देगेक तूं नेरूल पावतकर दर्या मेळटा. एक काणकोण भाग पळयता आनी एक सालिगांव पळयता, जाची जे अस्तित्व पळयलें जाल्यार वेगळेंच. हांगाच्यान आमी समज कोळंगुटे वतले, अंजुना वतले, वागातोर वतले जाल्यार ह्या वाठारांतल्यानूय आमकां वचपाची वाट मेळटा, जातूंतल्यान सगळे ट्युरिस्ट ह्या वाठारांतल्यानूच क्रॉस जातात. सो एक मेन मदलो एक ती कॉन्स्टिट्युएन्सी जंय सगळे आपूण आपले गोंयकारपण दाखोवंक शकता, तेन्ना आपूण केदारान मागलो सदांच सगळ्या कडेन जाता आपल्याक कांयच जायना, आमच्या लोकांक कांय जायना, आमच्या लोकांक कांय मेळना म्हणून. सो एक वर्स ट्राय केलें, दुसऱ्या वर्सा ट्राय केलें, मागीर मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो आनी मुख्यमंत्र्यान म्हाका आज तरी तो पावलो ना काही कारणां खातीर, ताणें एक मेसेज म्हाका 100% कन्वे कर की सालिगांव आमी गोवा हेरिटेज फेस्टिवल वर्सा वर्स करुया, कंटिन्युअस करुया म्हणून. पूण हें करता आसतना तितलोच जबाबदारी जी केदारान आज पर्यंत घेतल्या ती फुडें तशीच ताणें घेवची पडटली म्हणून. सालिगांव चर्चीचे एक सपोर्ट, सालिगांव जंक्शना कडेन ब्युटिफिकेशन आनी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट सालिगांव मतदारसंघात केदारान मांडीत आसा आनी आमी ते विशय वॉटर स्पोर्ट्सांतल्यान हांगा पर्यंत पावले जाल्यार आमी कटिबंद आसा की केदारा बरोबर रावन ताजे जे विशय पर्यटन खात्या तर्फे कितें आसा जाल्यार पूर्ण तरेन अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत सॉल्व करून ताका तो बॅकअप दिवचो, जातून आमचे लास्ट अंत्योदय प्रमाणे जो मनीस रावता की ताका एक अपेक्षा आसता की भारतीय जनता पार्टी विकसीत भारत उलयता, विकसीत गोंय उलयता जाल्यार आमकां कितें फायदो, जाल्यार तो फायदो हे वेरियस डिपार्टमेंट वेरियस क्षेत्रांतल्यान जेन्ना करता आमी पूर्ण पाठिंबो केदाराक ह्या क्षेत्रांतल्यान दिवंक सोदता, जातूंतल्यान टुरिजम ओरिएंटेड जे आसा जे खुबसो भाग केदाराक लागता तो पूर्ण दिवपाचो आमचो हांगा प्रॉमिस आमी केदाराक करतात.